स्वागत करता आणि आज एक विषय तुमचे समोर दवरपाक सोदतां। आज उटा संघटनेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप हाणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन म्हजेर कांय आरोप केल्ले आसा आनी ताजी एक स्पश्टता तुमकां सगळ्यांक येवची म्हणून हांव प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान केवळ प्रेसाकच न्ही सबंद गोंयभरच्या जनतेक कळपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव हें सांगपाक सोदतां। विशेष करून म्हजो सारको सामान्य कार्यकर्तो 96 पासून गाकुवेत जी मुवमेंट आसा गावडा वेळी पणवी कुणबी ह्या लोकांक जस्टीस मेळचें म्हणून हांव स्वता काम करतालो आनी तातूंतल्यानच म्हणजे बाबूसो गांवकर जल्मी इवन बाबू कवळेकर बाकीचे अन्य जे नेते आसा ते ह्या सगळ्या लोकांनी हें काम सुरू केल्लें। अशा वेळाचेर गाकुवेतची मुवमेंट आसली त्या वेळाचेर प्रकाश वेळीप आमचे बरोबर नाशिल्लो, ही सत्य स्थिती आसा। आनी 2003 सालांत गावडा वेळी पणवी कुणबी ह्या 3 समाजांक स्टेटस मेळ्ळो आनी त्या उपरांत जो संघर्श सुरू जालो तो मूलभूत अधिकार जे मेळचे त्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी त्या नंतर 2004-05 सालांत मध्यंतरी काळखंडांत उटा हे संघटन उबी केलें, संस्था युनायटेड ट्रायबल अलायन्स असोसिएशन ही संस्था सुरू जाल्ली। तसो वास्तवीक हांव मेंबर ना, म्हणजे उटा ह्या संघटनेचो हांव मेंबर ना, पण 2005 सालांत हांव आमदार आनी जे वास्तवीक हांव 2004 साला पासून 2002 पासून 2चे इलेक्शन लडयलें आनी त्या सक्रीय राजकारणाक हांव आसा आनी 2005 सालांत हांव आमदार जालो। म्हणजे हीच मुवमेंट फुडें व्हरपा खातीर खंयची तरी एखादी संस्था जाय त्या वेळाचेर आमी सगळे तरुण जे आसा केपें सांगे हे सगळे तरुण आसा ह्या सगळ्या तरुणांनी युनायटेड ट्रायबल अलायन्स ह्या संस्थेच्या अंतर्गत हें काम सुरू करचें अशें एकमतान ठरलें त्या वेळाचेर। आनी ही मुवमेंट जी आसा न्ही सादारणशी 2011 पर्यंत चल्ली, बाळ्ळीचें आंदोलन पर्यंत चल्लें आनी त्या संघटनेचो अध्यक्ष आसलो प्रकाश वेळीप। त्यानंतर 2012 सालाक जनरल इलेक्शन जालें आनी त्या वेळाचेर हांव भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमदार जालो आनी त्यानंतर 2012 साला उपरांत म्हाका की ट्रायबल वेलफेअर खात्याची जबाबदारी म्हजेर आयली आनी अशे स्थिती वेळाचेर म्हणजे जो फुडचो एकंदर काळ ते राजकारणांतल्यान भायर उरले म्हणजे अन्य पक्षांक आसले तात्वीक दृश्टिकोनांतल्यान आमचें पटना जालें आनी त्या वेळाचेर हांवें सांगलें की आतां हाजे फुडें म्हजें आनी तुमचें म्हणजे हांव तसो त्या उटा ह्या संघटनेचो हांव कोण ना, सादो मेंबर ना, जें काम जावपाक जाय कम्युनिटीक न्याय दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करपाक जाय आतां पर्यंत केल्लें आसा। आनी जर आमची जर पटना आसत जर जायत जाल्यार आमी एकामेका म्हणजे फारकत घेवची, तुमी म्हाज्या विशीं कांय उलोवचें न्ही आनी हांव तुमच्या विशीं कांय उलयना, म्हणजे एक अंडरस्टँडींग हाजेर आमी वचचें हें तांकां सांगून हांव थंयच्यान भायर सरलो। सबंद 2012 ते 2017 पर्यंत जो कालखंड पळयलो जर जायत जाल्यार म्हाका ट्रायबल वेलफेअर खात्याचें काम सुद्दां करपाक दिलें ना। म्हणजे दर म्हयन्याक दर 2 म्हयन्यांतल्यान प्रेस घेवन जे आसा न्ही म्हजी सरकाराची आमच्या सगळ्यांची बदनामी हो प्रकार तांणी चालू दवरलो, पण हांव केन्नाच ताजेर तुमी साक्ष आसतले हांवें केन्नाच ताजेर रिप्लाय हांव केन्ना दिलेच ना। हांव स्वता काम करत आयलो आनी हांव समाधानी की 2017 पर्यंत आसा न्ही ह्या खात्याक न्याय दिवपा खातीर 25 योजना आंखल्यो आनी प्रत्यक्ष लोकां कडेन इम्प्लिमेंट करपाच्या दृश्टिकोनान ताजो फायदो लोकांक जाला। आतां आज जो प्रश्न निर्माण जाता ज्या लोकां कडेन म्हजो संबंदूच ना त्या लोकांनी मदेंच उठून म्हजेर प्रेस कॉन्फरन्स घेवप
आनी म्हजे आरोप करपाक कितें जालें असो एक प्रश्न पडटा. आतां प्रश्न जो आसा म्हणजे सरकाराचो हांव सभापती, सरकाराचो मंत्री आनी पक्ष किंवा बाकीचे सरकारांतले आमी लोक, म्हज्या खंयच्या तरी एखाद्या पंच सदस्य किंवा सरपंचाक लक्षांत आयलें की म्हज्याच पंचायतीक 2 पंचायती आसा म्हणजे ट्रायबल भागांतल्यो प्रामुख्यान सादारणशे 15 संस्थांक पयशे दिले. म्हणजे हाजे पयलीं तो विशय आयिल्लो आसा. 15 संस्थांक पयशे आयले आनी ताजे उपरांत ती शोधाशोध सुरू जाली. ते कार्यक्रम खंय जाले, कशे जाले, कितें जाले आनी बऱ्याच वेळाचेर ते कार्यक्रम ते पावसांत जाले, जून जुलयाक जाले आनी जून जुलयाक जाता आसतना ती प्रत्यक्षांत थी की 50 लोक सुद्दां बसपाची अशी स्थिती थी ना. आनी त्या वेळाचेर ते 2 लाख 3 लाख रुपया कशे खर्च केले हो एक मुद्दो आयलो. आनी त्या संदर्भांतलें निवेदन जें आसा सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे म्हजें मंडळ आसतलें, म्हजे सरपंच आसतले, पंच आसतले, मुख्यमंत्र्याक दिलें आनी तेंच निवेदन ताणें म्हाका दिलें. कोणाक तरी आमचे पत्रकार बंधूक कळ्ळें अशें निवेदन दिल्लें आसा. हांवें ताका थोडीशी सक्ती स्थिती आसा न्ही सांगली अशें आमचें एक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. तो प्रेसांक येतकच तो विशय आसा न्ही तो वाडलो. विधानसभा चालू आसता कारण तो विधानसभेक तो विशय आयलो. ही एक बाजू जाली. दुसरी बाजू तुमी जो ऑडियो व्हायरल जालो तो पळयलो तुमी. ऑडियो व्हायरल जालो तुमी आयकला सगळ्या प्रेसांतून आयला तो. म्हजें हय आनी म्हजें नांव घातलें एक विशय आसा पूण तातूंत मध्ये एक संस्थेक खंयचे तरी एक संस्थेक मुख्यमंत्र्याच्या डिपार्टमेंटांतल्यान ताका पयशे सँक्शन जाले. म्हजें न्ही, म्हजो कांयच संबंद ना. मुख्यमंत्र्यांच्या खात्यांतले पयशे ताका एप्रूव जाले आनी ताका लक्षांक आयलें, त्या मंत्र्याक लक्षांक आयलें आनी ताणें ज्या तरेन त्या ऑडियोक जी भाशा वापरली आसा ती सबंद गोंयच्या जनते समोर पाविल्ली आसा. नाही कोण हांव ते जे सत्य हांवें आयकलां तो म्हणून ना म्हणून हांव सांगता. जर न्याय जो आसा न्ही एक आसपाक जाय न्ही रे. तुज्या जर पुर्यो मतदारसंघात किंवा हांगा आजूबाजू जर एखादे कार्यक्रम जाता कोण तरी दुसरी करता आनी सरकाराच्या भाशेन तुका जर इतलो राग येता स्वाभावीकपणे म्हज्या 17 संस्थांक म्हाका सांगनासतना हांव सभापती सरकाराचो भाग आसून जर म्हज्या भागांतल्या 17 संस्थांक पयशे दिल्यार म्हाका कितले राग येवपाक जाय आशिल्लो पूण म्हाका राग येवना. हांव शांत आसा न्ही. म्हाका राग आयलो पळय तुमी. आतां हें एक कित्याक घडटा हो प्रश्न आमी सरकारा समोर दवरलो, मुख्यमंत्र्यान दवरलो. आतां मुख्यमंत्र्या समोर दवरलो ती विधानसभेक आयलो. विधानसभेक ताजेर चवकशी जावपाच्या संदर्भात ही चर्चाय जाली जाल्यार उटा संस्थेक म्हणजे एक प्रकारचो त्रास जावपाचें कारण कितें. म्हणजे उटा संस्थेक त्रास जावपाक जायना. हो विशय आसा न्ही सभापती, मंत्री, मुख्यमंत्री आनी विधानसभा इतल्या पर्यंत आसपाक जाय आसलो तो ना. म्हजो प्रश्न आसा की उटा संघटनेक म्हजो संबंदच नासत जर जायत तुमचे कडेन कसले बऱ्या वायट्या संदर्भात सुद्दां आमचें नासत लागीबान नाका आसत जर जायत न्ही. म्हाजे आरोप करपाक कारण कितें हो एक विशय. दुसरो ते महत्वाचे विशय आरोप करता जाल्यार 3-4 विशय ताणें घेतले. एक विशय घेतलो आमी जे कार्यक्रम करता तो लोकोत्सवा संदर्भांतले. लोकोत्सव ही संकल्पना आमी 2000 चलयता आनी 2000 तुमी चलयता आसतना हांव आमदारूच नाशिल्लो. हांव आमदार जालो 2005 म्हणजे आमदार नासतना सादो कार्यकर्ता आसतना हांवें म्हाजी थिंकींग लेवल फुडें व्हरून तो विशय फुडें गेलो. 2005 ते 11 पर्यंत आसतना ऑपोजिशन आसा. म्हणजे सत्ता जरी काय आमकां विरोधकांक काडून जितले पयशे दिता अशी परिस्थिती काय ना, तशी परिस्थिती नासले. पूण अशाय स्थितीक हांवें तो म्हजो लोकोत्सव आसा न्ही हांवें फुडें गेलो. मागीर हांव मंत्री जालो. मंत्री जातकच सरकाराचो भाग म्हणटकच थोडोसो म्हाका मदत मेळ्ळी. 2017 ते 22 म्हळ्यार हांव कोण ना न्ही रे. परत हांव आमदार ना, मंत्रीय ना.
उलट म्हज्या आनी सत्ताधाऱ्यांची टसल आसली ही सत्य स्थिती. अशाय स्थितीक आमी लोकोत्सव फुडें गेलो आनी आज थोडीशी सरकाराची समय आज थोडीशी सरकाराक मदत मेळपाक लागली आनी आज तुमी सगळे म्हणजे साक्षीदार आसा. म्हणजे हो कार्यक्रम सादो गोंय लेवलाचेर न्ही, हो राष्ट्रीय लेवलाचेर पावल्लो आसा. म्हणजे एका कार्यक्रमाक एखाद्या खेडेगांवाक जर आसा न्ही 2.5 लाख 2 लाख लोक जर येता आसत जर जायत न्ही ती कॅपॅसिटी न्ही राय. म्हणजे अशा अत्यंत बरी गजाल पळोवपाक जायना. आनी त्या लोकोत्सवाचेर पयशे खंयच्यान आयले कशे आयले ताजेर आरोप जालो. हांव बाब प्रकाश वेळीप आनी ताका सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की ताणें तुका सगळ्या प्रकारचे हांव म्हजे हिशोब आनी बाकी सगळें दितां. सगळ्या प्रकारचो हिशोब तुजे टीम जे आसा न्ही सगळी फौज घेवन तूं यो सगळ्या प्रकारचो हिशोब हांव तुका दितां. आनी त्या नंतर तुवें जर म्हाका तुवें सांगलें की हांगा चोरलें अशें सांगलें जर जायत ती प्रूव केल्लें आसत जर जायत न्ही आनी प्रूव करचें अशें म्हणटा तें. म्हणजे हांव सगळे प्रकार दिवपाक तयार आसा. आतां केन्ना केन्ना कशें आसा दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो आसा न्ही तो म्हज्या शाळे संदर्भांत उलयलो. म्हणजे बलराम इन्स्टिट्यूट आसा न्ही आज म्हाका दिसता आजूय म्हाका दिसता म्हाका अभिमान दिसता म्हजो स्वताचो अभिमान दिसता. आनी ताजी दखल घेवन जे आसा न्ही अमेरिकेच्या युनिवर्सिटीन सुद्दां जे आसा न्ही म्हाका डॉक्टरेट बहाल केल्लें आसा ह्या विशया खातीर. म्हणजे एखाद्या ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन कशें स्ट्रेंथन जावचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान बलराम इन्स्टिट्यूट आमी 2008 सुरू केलें. आनी आजूय आमी आज आश्रम स्कुलाच्या निमित्तान एक जरी बिल्डींग आमी प्रत्यक्ष सुरू जाली जाल्यार आज रिमोट भागांतल्यो जितल्यो शाळा आसा प्राथमीक शाळा पूर्ण दिसाच्या सरकाराच्यो शाळा सगळ्यो गोंयभराच्यो अर्द दिसाच्यो शाळा आमी पूर्ण दिसाची शाळा करता. 1000 भुरग्यांची जेवणाची वेवस्था पर दिसा करता. ताजी ज्या तरेन स्पोर्ट्स टॅलंट बाकी सगळ्या प्रकारचे जे नर्चर करता आमी ह्या विशया खातीर दीस रात आमी कश्ट करता. म्हणजे ग्रामीण भागांतल्या भुरग्यां खातीर वता. आनी आज म्हाका दिसता म्हाका प्रकाश बाब वेळीप हांची कीव येयली. कीव इतल्या खातीर येता तो सामाजीक क्षेत्रांतलो मनीस तो शिक्षण क्षेत्रांतलो मनीस. म्हणजे कशा तरेन बलराम इन्स्टिट्यूट 7 आस्थापनां आज जी चलयता आनी ताजे संदर्भांत ताणें उलयलें म्हणून म्हाका खूब वायट दिसता. म्हणजे गोंयभरांतले देशभरांतले लोक त्या विशया खातीर जर म्हजें कौतूक करता जायत न्ही म्हज्याच समाजाचो एक मनीस बुजुर्ग नेता बुजुर्ग असो मनीस आसा न्ही तो त्या विशया खातीर म्हजी निंदा करता ताजो म्हाका कीव येता. जी ताणें एक आरोप केलो की आमची बलराम डे केअर जी शाळा आसा न्ही ती सरकाराच्या आमच्या हातूंत चलता. जे क्वॉर्टर्स जे रिकामे आशिल्ले क्वॉर्टर्स PWचे तातूंत चलता. आनी त्या संदर्भांत ताणें आमी सरकाराचे रेंट जे आसा आमी फारीक करपाचें आसा. म्हणजे इतलें आमी काम करता आसतना सरकारा कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी सांगलें आसा की आमकां तें वे आवट करचें. आतां तें वे आवट आमी करता सरकाराचे म्हणजे संबंद आमचो आसत जर जायत न्ही ते पयशे खाले किंवा त्या पयशांचे आरोप रमेश रोहडचे करपाक हाजो संबंद कितें आसा. म्हणजे जर आमी सरकारान फाल्यां सांगलें की बाबा तुका आमी वे आवट करिना जाल्यार आमकां तें भरचेंच पडटलें न्ही. तें आमी भरतले बी आमी ना म्हणना न्ही आमी बाबा सरकाराक आमी लुबाडलें फटींग केलें अशें ना न्ही. म्हणजे ताजी एक क्लियरिटी आसा न्ही सगळ्या येवपाक जाय. आमचें डे केअर स्कूल हें गव्हर्मेंटाच्या क्वॉर्टर्सांत चलता. आमी क्वॉर्टर्सांक ताजें भाडें सरकाराक फारीक करपाचें आसा. आमी इतले बरे म्हणजे अनेक प्रकारचें काम बरें करता आसतना सरकार म्हणजे आमच्या हस्ते कडेन सरकारा कडेन तें वे आवट करचें अशें म्हणून आमी आमचो प्रस्ताव दवरलो आसा. समज सरकारान जर आमी तें वे आवट केलें नासत जर जायत न्ही फाल्यां आमी ते पयशे भरतले. म्हणजे ताचेर आरोप आमचे करपाक तातूंतल्यान कितें करपाक सिद्ध करपाक सोदता. म्हणजे हे विशय आसा. त्यामुळे म्हाका इतलें दिसता की हें सगळें करता आसतना म्हणजे प्रकाश बाब वेळीप आमचो एक ह्या सगळ्या मुवमेंटाक आशिल्लो म्हणजे सामाजीक शिक्षणीक वेळाचेर आसा तो म्हणजे सहकार क्षेत्रांत आसा ताचो एक रेस्पेक्ट आनी ताचो एक वेगळ्या प्रकारचो आदर मान आसा. अशें आसतना सुद्दां तो जेन्ना उलयता त्यामुळे म्हाका इतलेंच म्हणचें आसा ताज्यात 70 वर्सां जाल्लीं आसा. म्हणजे 60 नंतर ते बुद्धी कशें म्हणटा आमी हें म्हणटा पळय लाठी बुद्धी म्हणटा ती म्हणजे आतां ते 70 नंतर आसा न्ही बाळबुद्धी जी आसा न्ही म्हणजे तो आतां हातूंत गेल्लो आसा. म्हाका ताजे संदर्भांत कांय उलोवपाचें ना. आज हांवें विशेश करून ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जे सगळ्या क्लियरिटी दिता इतल्या खातीरच
ताजे बरोबर जे बशिल्ले ते तरुण आसात. म्हणजे एक त्या तरुणाक जे आसा न्ही की एक तर बऱ्या तरेचें शिक्षण दिवचें आनी जर ताका अजून जर क्लियरिटी म्हणजे शाळे संदर्भात एक विशय ताणें काडलो. म्हणजे ताणें एक विशय काडलो 43 करोडाचे फ्रॉड केले म्हणून. 43 म्हणजे मुळात जी आश्रमशाळा बांदली ताजो टोटल कॉस्ट आसा तो 29 CR. आमी पेपर दिता तुमकां. म्हणजे 20 म्हणजे प्रत्यक्ष स्कूल बिल्डींग हॉस्टेल बिल्डींग बाकी सगळें मेळून आसा न्ही 29 CR. म्हणजे हे आनी बांदताय कोण GSIDC बांदताले. म्हणजे आज ते हँडओवर केलो. म्हणजे तातूंतल्यान म्हणजे चुकीचो मॅसेज लोकांक दिवपाक सोदता. म्हणजे तातूंतले 43 करोड म्हणजे तातूंत हांवें भ्रश्टाचार केलो. म्हणजे त्या प्रकाश वेळुपान तांणी सिद्ध करचें ह्या 43 करोडाचें. म्हणजे केन्ना केन्ना कशें ताजे बरोबरचे सांगाती आसता पळय न्ही सांगाती ते पिवळ्या नदरेचे आसता. म्हणजे ताका जग सगळें पिवळ्यान दिसता. आनी तातूंत कोण हांव सांग म्हाका खबर ना. म्हाका हांव तें म्हणना म्हाजी क्लियरिटी आयकून घे. ज्या वेळाचेर त्या वेळाचेर आज पर्यंत हांवें म्हजेर कोणेंच म्हणटा म्हणजे आज पर्यंत सादे भ्रश्टाचाराचो आरोप हांव ज्या क्षणा म्हजेर रमेश तळकाचे भ्रश्टाचाराचो आरोप येतलो त्या क्षणा राजकारण सोडून जे आसा न्ही म्हजे इंट्रस्ट आसा राजकारणा पेक्षा समाजकारणाचो. आनी त्यामुळे ते ह्या सगळ्या म्हणजे कोणें जर अशा प्रकारचे हे सिद्ध केलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार हांव त्याच क्षणान रिजायन जावन हांव बरोवतलो. हय न्ही कशें आसा कोणाचो हात आसता म्हाका खबर ना. हय समर्थन म्हणजे समर्थन जर कोणाचें आसत जर जायत न्ही हांव म्हजो संबंद जो आसा न्ही म्हजो संबंद त्या उठा संघटनेक खंयचोच ना. त्यामुळे बरोय ना वायटूय ना न्ही रे. त्यामुळे त्या लोकांनी म्हजे आरोप करपाक म्हणजे हांव ह्या सगळ्या गजालीचे मरे ह्या सगळे जे आरोप आसात ते खंडन करता आनी ह्या म्हणजे अशा प्रकारे वृत्तीचो हांव निशेध करता. कितें म्हणटा पळय एक गजाल कशें आसा आज जितल्यो पण जे ट्रायबल मुवमेंट जाले पळय न्ही त्यो काणकोणान जाल्यो म्हजे कडच्यान सुरू जाल्यो. म्हणजे काकोवेची मुवमेंट म्हजे कडच्यान सुरू जाली. उठाची मुवमेंट म्हजे कडच्यान सुरू जाली. म्हणजे जे आज म्हणजे ह्या सगळ्या ट्रायबल मुवमेंटाचे केंद्रबिंदू जे आसा न्ही काणकोण आनी हांव आसा. म्हणजे आज कशें हांवें तात्वीक दृश्टिकोनाच्या पठना त्यामुळे तांचे कडेन फारकत घेतला आनी म्हज्या कामाची दिशाच हांवें वेगळी केली. म्हणजे श्रमदान वचून ती राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतली दिशाच वेगळी घेतला. म्हणजे हांव फक्त केवळ ट्रायबल लोकां पुरतोच हांव रावना. म्हणजे राजकारण सामाजीकरणाच्या गोंयच्या हिता खातीर हांव कितें करूं शकता त्या दृश्टिकोनान हांव बदल्ली. आनी आज कांय जाणांक जे आसा न्ही आज रमेश तळडकर व्हड जायत चल्ला. म्हणजे म्हणजे आज ती डॉक्टरेट जावं आनी अन्य खंयचे जावं सुद्दां मग कांय लोकांक दुखप जें आसा न्ही स्वाभावीक न्ही. म्हणजे रमेश तळडकर व्हड जालो जर जायत न्ही बारीक दुसरो मनीस आसा न्ही तो ल्हान जाता न्ही तुका. पण हांव म्हजें म्हणणें आसा की हांव व्हड जालो पळय आसा न्ही तो स्वताच्या कश्टार जे हांवें लायन म्हाजी व्हडली बांदली आसा. हांवें कोणाचो दुस्वास करूं ना. आनी आजची घडये तरी हांव सांगता तुका म्हाका कोणाच्या संदर्भांत विकृत म्हणजे कोणाची हांव एकदां मुख्यमंत्र्याक सांगलें हांवें ह्या टर्माक जे आसा मूय सुद्दां मारलें ना. म्हणजे कोणाचें एक सुद्दां हांव कोणाचें रिवेंज घेवं ना. म्हणजे राजकीय आनी सामाजीक त्यामुळे की दुख्ख इतलें जाता हांवें जर कोणाच्या विशयांत केन्नाच द्वेश करूं ना कोणाचेच वायट करूं ना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ह्या अशा तरेचे लोक आरोप करून समाजा मदें एक प्रकारची म्हजी प्रतिमा आसा न्ही ते म्हणजे डागपाचो प्रयत्न करता. की त्यामुळे हांव इतलें सांगता की अशा लोकांक जे आसा की योग्य वेळाचेर चूक हांव उत्तर दितलो. तुम्ही न्ही आयज जो निशेध करता तो उठा संघटनेचो करता की आयज ज्या लोकांनी पत्रकार परिशद घेतली तेंचो करता? तांचो करता. उठा संघटनेचो न्ही. उठा संघटनेचे प्रतिनिधी म्हणून बसल्यात न्ही ते. हो सगळो जो संघर्ष तो आदिवासींचो नेतो कोण हे ठरवपा खातीर चल्ला खबर ना म्हाका. तुमचे एलिगेशन कितें म्हाका खबर ना. पळय हांव जेन्ना म्हजेर आरोप जाले ते हांवें आज पर्यंत पळय 2012 ते 2017 पर्यंत म्हजेर जितले आरोप जाले पळय न्ही काम करता आसतना म्हणजे एज ए मंत्री आसतना हांवें केन्नाच म्हणटा रिप्लाय हांव दिवपाक गेलो ना. कित्याक दिलो ना की हांव मंत्री आसा हांवें काम करपाचें हांव करतलो. म्हजे स्वताची कॉन्फिडन्स आशिल्लो आनी हांव करत गेलो आनी ताजी दखल जी आसा न्ही सबंद गोंयभरचे लोकांक घेता. स्वाभावीक नुकसान जातात न्ही जातात न्ही
जातात न्ही अशेंच जर जायत न्ही की जे बेजीक जे कांय निड्स बेजीक प्रश्न आसा कम्युनिटीचे आसा न्ही ते खरें म्हळ्यार जॉयंटली व्हरपाक जाय ते म्हणजे सद्वेक बुद्दीन व्हरपाक जाय म्हणजे चिकलफेक करपाचो असो प्रयत्न चलत आसा हांवें कितें जी म्हज्या मतदारसंघाक जी हांव पूर्ण एपिसोड सांगलो पळय आसा न्ही म्हज्या मतदारसंघाक जें घडलां आनी ताजे मुळेच हांवें केलां बाकी हांव गोंयभरचें बाकी हांव केन्नाच करपाक गेलो कितें म्हणटा न्ही पळय एकदां निवडून येतकच जे आसा न्ही ते लोक सगळे म्हजे लोक ते कोणाचेर न्ही पण एटलिस्ट जेन्ना एक संस्थेक जेन्ना दिता आनी ताका जर इतलो राग येतलो जायत न्ही जाल्यार स्वाभावीकपणे जे आसा न्ही एक सभापतीचो प्रोटोकॉल सांबाळून बाबा तांकां बाबा ह्या संस्थेक आमी पयशे दिला एटलिस्ट ती त्या कार्यक्रमाक तूं वचपाक जाय त्या कार्यक्रमाक तुजे पंच आसतले सरपंच आसतले तूं चल अशें सांगपाक जाय तेंय ना तो ह्या विशया संदर्भात कालय जो विशय जालो पळय त्यामुळे ताची चवकशी जातली जावपाक आसा अशें तांणी मंत्र्यान मान्य केलें न्ही कोणी शकन जाल्यार पळय कशें आसा शकन जाल्यार तूं तांकां विचारपाक जाय न्ही ते प्रश्न तो प्रश्न तूं तांकां विचारपाक आं न्ही म्हणून सांगलें तुका म्हजें सगळें एक लक्षांत हांव जें सांगता पळय आसा न्ही ते बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भांतले आर्थीक वेव्हारा संदर्भांतले पूर्ण म्हजें किताब हें आसा आनी हांवें खर्च करूं ना ते JSRC मानला ते कितले पयशे खर्च केला कशें कितें केला ते आनी तेवूय खंयचे आसा हांव मंत्री ना त्या कालखंडाक म्हणजे 2017 ते 2022 ह्या कालखंडाक त्या कालखंडाक ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री गोविंद गावडे लक्ष आयकले त्या कालखंडात म्हणजे म्हज्याय मंत्रीच्या कालखंडामध्ये ते काम कंप्लीट जालें अशेंय ना हे मान्य करपाक जाय हां प्रयत्नामुळे प्रयत्न दिल्लीच्यान पयशे हाडप जे आसा हो प्रयत्न म्हजो त्या वेळाचेर म्हणजे त्या प्रयत्नामुळे दुसरो जो विशय आसा लोकोत्सवा संदर्भात आसा न्ही हांव हांव सांगता अशें न्ही तो जर इव्हेंट मॅनेजमेंटाक दिला आसता तर जायत न्ही जाल्यार ताजें व्हॅल्युएशन जें आसा न्ही 5 ते 7 कोटी जातलें म्हजो म्हणजे पाळोळें बीच धरून आगोंद बीच धरून लोलये बीच धरून जे आसा न्ही सबंद काणकोणभर येदो मोठो कार्यक्रम करपाचे म्हणजे जवळ जवळ देशभरांतले 2-2.5 लाख खेचून हाडपाची आसा न्ही हिम्मत कोणाकच ना पण अशा ह्या कार्यक्रमाचे आसा न्ही खंय तरी गालबोट ते लावपाक वयता तोय सांगता तेंय सगळें उक्तें आसा तुमी येयात पळयात म्हणून सांगलें कशें कार्यक्रम करता जर तुमकां जर म्हाजे कडेन जर बरें आसा जर जायत न्ही ते शिकून घेयात न्ही करा दुसरे कडेन न्ही करचें कोणी ह्यो हांवें व्हायरल करूं ना पण तुम्ही तो मीटिंगेर वाजयलो खंयचे 4 जाणांची जी मीटिंग जाली मिटींग वाजयलो मी सांगलो मिटींगे वाजयलो ओके ओवरऑल सिच्युएशन पळय जाल्यार ते एक स्टेटमेंट फाटल्यान आमकां म्हटलेलें की आपण ते अन्य कडेन हांव ते चवकशी करतलो मागले तुमी ते कितें हांव दिल्ल्या सावरून दिवना म्हाका येस थँक्यू तुमकां दिसता की उटा संघटना जी आसा ती खंय तरी राजकीय जाल्या सध्या म्हणून आदिवासींचे प्रश्न आनी बाकीचे प्रश्न थंय उरल्या न्ही तांकां कशें ताणें आज ज्या तरेन जे प्रेस घेतली पळय आसा न्ही की म्हाका टार्गेट करपा खातीर जो ओके अरे हांवें फाटल्यान सांगपाक करत ना प्रकाश वेळीप जो आसा तो सगळ्यात सिनियर आयकत ना प्रकाश वेळीप अत्यंत सिनियर मनीस जो ज्येश्ठ आनी अशें सगळ्या सामाजीक क्षेत्रांत किंवा राजकीय क्षेत्रांत आशिल्लो मनीस आसा दिग्गज मनीस तो आसा न्ही ताका समाजांतले बरे वायट्या संदर्भांत तें ताका खबर आसा म्हणजे हांव बाकीच्या लोक करता मागीर एक बुजुर्ग मनशान जे आसा न्ही अशा तरेचे हें करची न्ही अशें प्रश्न कित्याक खातीर आयलो की विधानसभा